Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबळीनो ह्या वेळार आमी देवाक बुजूंक आयल्या. कोणाक बुजूंक आयल्या? कोणाक? देवाक. देवाक बुजून देवाक व्हडलें कांय मेळना. देवाक आमी बुजून देवाक व्हडलें कांय मेळना आनी कांय देवाक नाका. म्हणटरी आमी जायते दुसरें एग्जाम्पल ऑक्सिजन घेवन आमी ऑक्सिजन घेवन ऑक्सिजनाक कांय मेळना. काबार जाता, लेस जाता. आनी जितलो ऑक्सिजन काबार जाता तितले गरमी जाता. म्हणटरी देवाक बुजून देवाक कांयच मेळना. पूण आमकां जाय तें मेळटा. हो प्राणवायू हो ऑक्सिजन म्हणटा घेवन ऑक्सिजन काबार जाता. पूण जिवीत कोणाक मेळटा? कोणाक मेळटा? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देवाक बुजून देवाक कांय मेळना. देवाक बुजून देवाक मेळून आमी खुशाल जाता. कोण खुशाल जाता? आमी खुशाल जाता. आनी आमकां जायती देणी मेळटात. कोणाची? देवाची. रेतीर येवन कोडे देवाक कितें मेळटा? देवाक कांय मेळना. खंय सांग. देवाक कांय मेळना. आनी देवाक आमचें कांय नाका. देवा कडेन सगळें आहा. देवा कडेन सगळें आहा. फुडें आमकां मनशांक गरज जाय. कोणाक गरज? मनशांक गरज. देवाक आमच्या दान दौलतीची देवाक गरज ना. म्हणटरी देवाक बुजतल्यांनी कशें बुजचें? देवाक बुजतल्या मनशांनी कशें बुजचें? पवित्र पुस्तक कितें करुया. देवाक आमी मेळूंक येता तेन्ना आमचें मन कशें आसचें? बायबल उक्ती करुया सगळीं. आनी बायबल आसात जॉन चॅप्टर 3 जोवांचें शुभवर्तमान 3रो आवेसूर. जॉन चॅप्टर 4 वर्स पळयात. जोवांचें शुभवर्तमान 4थो आवेसूर वळी 23 ते 24. देवाक बुजतल्या मनशांनी देवाक मेळूं येतल्या मनशांनी कशें देवाक बुजचें? हाव टू वर्शीप. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे बसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता. खरे बुजपी आत्म्यान आनीक स्वतान देवाक बुजतले. देवाक बुजतल्या मनशांनी आत्म्यान आनी कशें बुजूंक जाय? स्वतान बुजूंक जाय. इफ यू वॉन्ट टू वर्शीप गॉड विथ द स्पिरीट एंड ट्रूथ. देवाक तूं खरें बुजूंक सोदताय जाल्यार आत्म्यान आनी स्वतान देवाक बुजूंक जाय. पावनान भयणीनो, हे वेळार कशे भाशेन देवाक आमच्यान बुजून देवाक आमच्यान अदीक लागीं कशें येता? पयलें म्हणल्यार तुजी नदर तुजें काळीज आनी मन कोणाचें दवर? देवाचें दवर. तूं खरेंच जर देवाक बुजूंक सोदताय आत्म्यान आनी स्वतान बुज. म्हणटकूच पयलीं वच तुजें काळीज आनी मन खंय दवर? देवाचें दवर. उक्तें करात. म्हणण्याचें पुस्तक बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4
verse 23. Chapter 4, verse 23. मेवले कोण वाचची? आणि कसलेय दुसरे वस्तू परस तुझ्या काळजाची काळजी घे, कारण तातल्यान जिविताची जोर फुटता. आणि कसलेय वस्तू परत तुझ्या काळजाची काळजी, कारण तातल्यान जिविताची जोर फुटता. म्हणटरी तुझे मन आणि काळीज कोणाची दोर? देवाचे. कोणाची दोर? देवाची दोर. तू खरेंच तो देवाक बुजूंक आयला, या त्या वस्तूंची दोर नाका, या त्या मनशांची तुझे काळीज आनी मन दोर नाका. पण भोव आमची मनशांची. एका दिसा एक मनीस सदांच मिसाक येतालो आनी सदांच ताची कंप्लेन हे कितें कंप्लेन? चेडवां सारकी न्हेसनात. कितें? चेडवां सारकी, बायलो सारक्यो, सदांच कंप्लेन. आयतार आयलो पादेकाराक कंप्लेन, कितें? बायलो सारकी न्हेसनात. आयताचें चेडूं हाजें चेडूं हें सारकें करूंक ना, तें सारकें करूंक ना, हेणें सारकें घालूं ना, ताणें सारकें घालूं ना, ते चेड्यान अशें केलें, हे चेड्यान अशें केलें. सगळो ओगोत ताची खबऱ्यो. म्हणटरी ताका हांवें सांगलें, एक काम कर, फाल्यां तावन मिसाक येता आसतना एक ग्लास भर येता, घरांतले भायर सरता आसतना ग्लास भर फुल्ल भर आनी तो ग्लास घे आनी यो. आनी आख्ख्या मिसान त्या फुल्ल भरलोल्या ग्लासांतलो एक लेगून थेंबो कितें जावपाक जायना, वारोवपाक जायना. फुल्ल भरला तो. आनी तो आयलो बाबडो. आतां ताची नदर बोगोर बोगो तो ग्लास कितें जातलो, चलता आसतना हें करता आसतना कितें जातलो, वांकडे जातलो, उदक वारवतलें. आनी मागीर हांवें ताका विचारलें, कशें जालें? ना म्हळ्यार हांवें आपूण एक लेगून थेंबो वारोवपाक, कित्याक वारोवपाक दिलो ना तो? कित्याक वारोवंक ना? कितें केलें तेणें? कितें केलें एल्टन? आं? ग्लास अशें दवरलो आनी तो अशें एका तेका पळयल्लो जाल्यार कितें जाता आसलो? ग्लासांतलें उदक वारोवचें नासलें, चलता आसतना सवका ग्लास उदक वारोवना जावपाक ताणें आपली नदर कोणेच दवरली? ग्लासीच दवरली. आपली नदर ग्लासाची दवरली. आपलें मनान घडयलें फादरान कितें सांगलां? कितें जावपाक जायना? उदक वारोवपाक जायना. वारोवलो जाल्यार तूं फेल. ताका लागून तो पास जालो. देवाक आमी मेळूंक येता तेन्ना आमची नदर, आमचे कान कोणाचेर? देवाच्या उतराचेर. आमी शुभवर्तमान वाचता तेन्ना कितें म्हणटा? हूंय फुरीस काडटा, 1 2 आनीक 3. हे मनान कितें करूंक? देवाचें उतर नियाळ करूंक. हे तोंडान देवाचें उतर आनी काळजान कोणाचें उतर दवरूंक? हे मनान क्रूस बेश्टो काडिना, पवित्र क्रूसाची करी म्हणटा बेश्टी न्हू. हे मन कोणाक भेटयता? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हे तोंड कोणाक भेटयता? देवाक. देवाक. आनी काळीज कोणाक भेटयता? देवाक. हे भाशेन आमी तो देवाक बुजलोली. आमी एका तेका तेका पळोवपाक पावची नासली. जायते बडे पळयता कुमण्याक घेतल्या उपरांत
कुमण्या घेतलो आनी बसली. कितें घेतलेलो? कांय ना. कुमण्या हांव घेतलो. बाबा हांवें कितें घेतला? देव घेतला. हांव तो सर्गार हांव देंवलोलो जिवो जिवो उंडो खाता ती सासनाक जिवी उत्तली. पूण एका पयलीं जाल्यार हांवें कितें घेतलो तेका पळोवपाक? ताका पयलें जाल्यार मनान वायट चिंतना वयर एणेश म्हणलें तेणें म्हणलें खूंय गेलें हेतून येतलें आनी हितून गेलें. पूण हे मनान हे काळसान हे कुडीन आमी कोणाक बुजूंक फावो? देवाक बुजूंक फावो. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाक बुसूंक देव आपयता. तुमकां घोडे दिसलें आयज शुक्राराक घोडे ह्या वेळार आमी देवाक मेळूंक वयतले घोडे तुमकां दिसत. पूण उडक्या सुरात आपयलोलीं आपयलोलीं कमॉन आपयलोलीं जायतीं पूण विसलोलीं थोडी. जाय जाणांक आपयल्लीं. घोडे 1,000 आपयल्लीं जायत 2,000 आपयल्लीं जायत पूण आयले कितें? भोव थोडे. देवाक आमी मेळूंक येता तेन्ना कुशालकायेन देव आपयता. देवान म्हाका आपयला. देवान म्हाका उक्ते करात. पवित्र पुस्तक उक्ते करात. बुक ऑफ Psalm 95 verse 6. स्तोत्रांचें पुस्तक 95 verse 6. कित्याक आमी आयले? हांव आनीक पावल वाचूं. 94. भितूर सोरात. खूंय भितूर सोरात? इगोर्जीन. देवाचें घर. कोणाचें घर? देवाचें घर. जेन्ना हांव जेरुसलेम शारान जे पळय वेस्टर्न वॉल आहा थिंगा भितर सरलो आय फील समथींग व्हडलें तें. हॅलो व्हडलें थिंगा भितर सरपाक व्हडल्यो गेट्ट्यो. म्हणटरी एक ह्या मंदिरान देव मंदिरान भितर सरता हांव म्हणल्यार एक दारवटो खूंय भितर सरपाचो सर्गीच्या राज्यान. ह्या देव मंदिरान आमी भितर सरता हांव देवाक मेळूंक. प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. देवाक आमी मेळूंक भितर सरात. भितर सरता आसतना जायते फावटी हें बी पळयता हांव. काटू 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 सगळो गोत आमी कोणाक मेळूंक येता? बाबा आमी देवाक मेळूंक आयल्या. पयलेच सुरू कर. कितें बंद करपाक? तोंड बंद कर आनी मन आनी काळीज उक्तें कर आनी सांग हांव कोणाक भितर सोदता? देवाक. पळय देवाच्या घरान भितर सरता हांव. हे मंदिरान आयल्या उपरांत हांव देवाक मेळूंक आयला. पण हे मंदिरान कितें करूंक फावो? हांवें मुखार उतर आहा तें मान बागोय साश्टांगी पडूया. मान बागोय सकल देवा कितें कर मान बागोय. आतां घोडे आमी आजमेत दवरनात. आदी आजमेत दवरताले हांव. देवा तूं म्हजें बोळ आनी देंवचार पळ. हांव नको कितें म्हणटा तुमी कितें म्हणटाले? हांव कितें म्हणटाले तुमी आजमेत लायता आसतना? कोणाक कितें शिकयलें न्ही तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जाणट्यांनी? कितें शिकयलें आजमेत लायता आसतना? आजमेत म्हजें बोळ दुस्मान सैतान पयस कर.
पितो आनी येनाका म्हणटरी देवाक बुसूंक. दुसरें सासंगी पडटा टू वर्शीप गॉड. फक्त आमी देवाक बुजता, मुर्त्यांक न्हय, हातांनी केल्ले वस्तूंक न्हय. सोर पदवेदार देवाक आमी बुजता. जाणें स्वर्ग आनी संवसार रोसला ते देवाक. आमी मुर्त्यांक बुजना, आमी पिक्चरांक बुजना, आमी फक्त देवाक बुजता. देव म्हळ्यार देव बाप, देव पूत, देव आनी पवित्र देव आत्मा. पवित्र आत्मा. आत्मो. आमी आंकवार मारेक आमी बुजना, आमी सांतां भोगतां कितें करना, उजो नाव. बुजना. पूण आमी सांकवार मारेक सांतां भोगतांक मान दिता. कितें दिता? मान दिता हांव. रेस्पेद दिता, मान दिता. देवान तूं तांकां विचून काडल्यान, तांकां देवान तूं तांकां सांत केल्यार आमी कोण? आमी कोण? देवान तर मारीक देवान विचून काडल्या, देवाच्या पुताची आवय जावंक आमी तिका अपमान करूं आमी कोण? देवान तर तिका आमची आवय करून दिल्या, आमच्या आवयक आमी मान दिता, जाल्यार ती आवयक मान दिवंक नाका? प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाक बुजता आसतना सासांगी पड. कितें म्हणलां थिंगा? साष्टांगी. बाव डावन. दिमीर राव. सासांगी पड. देवाक बुजूंक सासांगी पड. पावड न्हू, जायते पावटी म्हाका उडगास येता. जाय जाणां न्हू कॉन्सक्रेशन टायम सातिमाच्या वेळार दिमी घालनात. जाय जाणां. म्हाका एक एकटो कोण सांगलो, नाताली म्हणून लागलो, लोकांक आमी सांगया. की सांगया? जांगो दिमी घाल जायना म्हूण दिमी घात तांकां एक एकट्याक 1,000 मेळटलो. कितें? 1,000 दिमी घात तांकां कितें मेळटलो? 1,000. तुका म्हणालो जायना ती लगू घालतली. उठोंक जायना जाल्यार पसून ती घालून रावतली. मागीर कोणाक दिमी घातली ताणें? कोणाक दिमी घातली? पैशांक. पयशा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाच्या मंदिरान कुशालकाय भितर सर. कुशालकाय भितर सर. दुसरी, हांव देवाक बुजूंक आयला. हांव कोणाक बुजूंक आयला? देवाक. देवाक बुजूंक आयला हें विसरूं नाका. दुसरें, हांगासर बी लोक आहा थंय बी कोणाक बुजूंक आयला? देवा. देवाक. देवाक. देवाक बुजूंक आयला. देवाक मेळूंक आयला. म्हणटकीर तुजें काळीजन मोन देवाचेर दवरता, तशी दुसऱ्याचें बी काळीजन मोन देवाचेर दवरूंक आदार दी. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरी वस्त, देवा बरोबर चल. कोणा बरोबर चल? देवा बरोबर. देवा बरोबर चल. देवा बरोबर चल. कित्याक? देव तुका वाट दाखयता. देवाचें उतर तुवें आयकलें. देव तुका कितें करता? वाट वाट दाखयता. दाखयता. आनी देव वाट. देव वाट. वाट. कमान म्हणया, देव वाट. म्हजी वाट. वाट. देव देव देव. म्हजी म्हजी वाट. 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 देव देव. म्हजी जी. वाट. वाट. म्हणजे देव तुका वाट दाखयता. घरान सगळें पडलां, सगळें वयर सकयल जालां. नको कितें करूं तें. सगळो भार पडला. चिंतनाचो भार, पयशांचो भार, भुरगीं बाळांचे सगळे जगण मोडटात. कितें करूं नको, वाट मेळना. आमी कोंकणी एक मांडो म्हणटा, हांव सायबा पलतडी वयता, म्हाका सायबा पलतडी येता. वाट नको. देवाक सांगूंक जाय, देवा हांव पलतडी वचूंक सोदतां. धामूय लग्नान न्हू, तुज्या लग्नान तुज्या घरान वचूंक सोदतां. म्हाका सायबा वाट दाखोय. दाखय. म्हाका वाट कळना. कळना. देव वाट.
घराची समुदायाची कशी जिवीत फुडें आमकां वाट कळना. तूं वाट, तूं सत आनी तूं जिवीत. तूं वाट, सत सत आनी आनी जिवीत. जिवीत. म्हाका ह्या भुरग्यांक कितें सांगू हांव नको. म्हजी पोरची कशी वाट दाखोवं हांव नको. म्हाका वाट मेळना, तूं म्हाका वाट दाखय. उक्ती करुया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जुवांची शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बाबाशी वसना बगर म्हजे वरवीं. कोणूच बापाशी वसना बगोर म्हजे वरवीं. जी तूं वाट. हांव तुजी वाट सरूंक तुज्या घरान हांव आयलां. जाय जाणां जीव दिवपाक सोदतात. जाय जाणां जीव दिवपाक सोदतात. आनी ती कोणाक पाद्रीक माद्रीक कोणा फोन केलो ती साल्वार कशी साल्वार जातात. म्हाका जाय जाणांनी असले बावण्यांक फोन केला. पूण जी देवाक उलो मारलो ना तांकां देवाचें वाटोवपाक जायना. जायना. जाणे फादर म्हाका जीव दीन दिसता. आयची रात म्हजी निमणी रात. कित्याक अशें म्हणटात ती? कित्याक म्हणटात? तांकां बाबा जिविताची वाट मेळना. मेळना. देव कोण तो नको. मेळलो ना. मेळलो ना. सत कितें तें नकळो. नकळो. जिवीत दिवपी आनी घेवपी कोण? देव. हें बी नको. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. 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 देवा बरोबर जिविताची वाट चल. देवा बरोबर देवाक सगळ्या काळजांतान बुज. आनी निमणी वोस ती म्हणल्यार देवाच्या माना प्रमाणे चल. कोणाच्या? देवाच्या माना प्रमाणे उपदेशा प्रमाणे चल. तूं खरेंच काळजांतान देवाक बुजताय. दूख सूख पिडा रोग आनी आतां आनी एक 2 मिनटां मरपाचो हा. तुरे आसतना देवाक कितें म्हूण? देवाक कितें म्हूण? होय हांव तुजो मोग करता आनी तूं म्हजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पूण बाबरे न्हू देवाक हें म्हणपाक तितलें सोंपें न्हय. खरें देवाक बुजप म्हणल्यार सगळें देवाक भेटप. सगळें तुजें आनी सगळें तुवेंच म्हाका दिलां म्हणप. आयकलां? आतां समज म्हाका 40 वर्सां जालीं. 40 वर्सां कोणाची? देवाची. तुजीच. 40 वर्सां म्हजी न्हय. म्हाका समज 60 वर्सां जालीं. 60 वर्सां म्हजी न्हय. कोणाची? देवाची. म्हाका समज 80 वर्सां जालीं. ती बी 80 वर्सां कोणाची? देवाची. देवाची. म्हजेलें ल्हानशें घर आसा तें बी कोणाचें? देवाची. म्हजेलें व्हडलें घर आहा हें बी कोणाचें? देवाची. म्हजेलें कांय ना. तुरे आसतना देवा हांव तुजो आनी तूं म्हजो. ही खरी देवाक बुजप. इफ यू वॉन्ट टू रियली वर्शीप गॉड, टोटली सरेंडर टू गॉड. तूं खरेंच देवाक बुजूंक सोदताय तर सगळें देवाक भेटोय. कोणाक भेटोय? देवाक. देवाक भेटोय. दूर दिसाक मागण्यांत वेळ सारता आसतना, दूर दिसाक कोपेलांनी इगोर्सांनी रेत्रेचे तुमी देवाक भेटोय. कोणाक भेटोय? देवाक. देवाक भेटोय. हें वजें तूं राव नाकाय. पावडी न्हू जोबाच्या पुस्तकान मेळटा. जोब चॅप्टर 1 वर्स 21.
जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. जोबाच्या जिवितान पळोवया. Job chapter 1 verse 21. मेवला जोबाचे पुस्तक चॅप्टर 1 वर्स 21. कोणाक मेवला वाच. जोबान म्हणलें, जोबाच्या जिवितांतलें सगळें खाबार जालें. भुरगीं ना जालीं, चेडे ना जाले, चेडवां ना जालीं, ताची सगळी संपत्ती ना जाली, भलायकी ना जाली, व्हडलें घर ना जालें, आनी असो रस्त्यार पडलो. कोण? जॉब. जोब. कांयच ना ताचे लागीं, इवन ताच्या आंगाक घालूंक लेकून ना. ते आंगाक घालपाक आंग लेकून ना. ताका कितें पडल्यात? घाय पडल्यात. आमी कूड धांपता, कुडूच ना धांपपाचो वेळ आनी खंय. म्हणटरी हे सगळ्या वस्तू मदें जोब ताचे पयलीं ही prostrated himself and said, तो साश्टांगी पडलो. वर्स 20. वर्स 20. एविसन मेवूं ना. जॉब उठलो. ताणें जोब उठलो. ताणें आपलें आंगावलें पिंजलें आंगावलें कितें आहलें तें पिजलें आनी विंगळो जालो देवा मुखार. कितें आलो? विंगळो. हांवें कांय मुखार कितें हाडलें? हें हांगा घातलां तें लेकून हांवें पिंजलें. हांवें हाडूंक ना. तेणें हाडलो तें. ना तुमी आतां न्हेसोन आहा तें तुमी जल्मा येता तेन्ना हाडलोलें. ना होय कितें जल्मा येता तेन्ना हाडूंक ना. ना हें लेकून हांवें हांगा घालून आहा. निमणें लेकून हांवें हाडूंक ना. मागीर आनी तोकलेचे केंस तासले. तोकलेचे केंस तासले. आनी जमनीर सोरपोटून. आनी जमनीर सोर पडलो. जमनीर खंय? जमनीर म्हाका उडगास येता. जायत पाटी काजराक हें प्रॉब्लेम जाता. चडशें काजराक प्रॉब्लेम जाता. ते देड्यांक बी न्हू. ते देडी आनी देड्या म्हणटा तांकां बाबड्यांक तेजी बोगोय दिसता एक सायडीन. ते ड्रेसां बळबी शिंवतात ती न्हू बोगो तांचे. ते मेणवाती अश्यो कितें आनी ती बाडी अशी उबेश रावपा जाय तांकां. एशें हाडलें तेशें हाडलें मेणवाती त्यो. आनी सगळो मेकअप आनी पेकअप म्हणटा सगळें मागीर तेंचे बरेकशे काजरां बाय ते अगली बाडी बोगो दिसलीं. ड्रेस घातला तेणें पूण कम्फर्टेबल ना. मेकअप केला कम्फर्टेबल ना. केंस आनी ते बाबडे खंयच्यान उबोन वयता आनी कितें वयता तेंच नको बाबडे. एक सायडीन नवस जाला, दुसरे सायडीन हो सगळो तमाशा. म्हणटरी जाय ते बावडी अकोल नवरो मुखार आसता आनी कोणा मुखार हाडटा मागीर? देडे आनीक देडे हेंक दोगांय कडेन दवरतात. म्हणटरी एक अशें जालें. एका दिसा हांव मीस करी काजाराचें मीस करी आनी गोज लांब जाय तो लोक भरोन सारको बरोन आसा. मागीर साक्रामेंताचो वेळ, पयस संस्कार जावपाचो वेळ, ते वेळार ते इगोजीन सगळीं दिमी घालतात. आनी कोणा लागीं तो दिमी घालूं ना जाल्यार कितें करतात? बसतात. कित्याक? तें सांगता कित्याक बसूं जाय तें. एका दिसाक एक दादलो येयलो आनी लागलो म्हजे लागीं झगडोंक. एक दादलो आयलो आनी लागलो झगडोंक. त्या दिसा हांव बोगोर हांव लोकांक सांगता. कित्याक आनी दादले बायलो म्हजे लागीं कितें कोन्ना येना जावपाक, झगडोंक येना जावपाक हांव लोकांक सांगता. कितें सांगलें? एक दादलो येयलो पयले झगडलो. फादर म्हणालो पवित्र वेळार कॉन्सग्रेशन वेळ, साक्रामेंत जावपाचो वेळ, ते वेळार म्हळ्यार सगळ्यांनी दिमी घातली. हांवें बी दिमी घातली. कोणाक बुजूंक? कोणाक बुजूंक? देवाक. मागीर कितें जालें बाबा म्हण लागलो, येद्दी मोट्याच्या भोंगाची बायल म्हण लागलो. उबीच रावली आनी इतलो वेळ म्हळ्यार हांवें तिचें भोंग पळोवपाचें.
हांवें दिमी घातलोली आतां एकटो म्हजे कोण फाटल्यान घातलो कळ्ळें न्हू एकटो मुखार उबो रावलो आनी एकटो दिमी घालून पळयत कितें जाता तें हांवें दिमी कोणाक घातलोली देवाक बुजूंक हे ते मोट्याची मोगाची भोंगाची भायर लागलो हांवें तिचे भोंग पळोवपाचें सांग लोकांक आमी येयल्या कोणा बुजूंक म्हळ्यार म्हाका कांय दिसती पडना म्हण लागलो लोकांक सांग आनी त्या दिसा हांव तो झगडोंक गेला म्हण आनी कोण झगडो हें ना जावपाक हांव सांगता बाबा हिंगा लोक आयला तो कोणा बुजूंक देवाक देवाक बुजूंक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणून एक काजाराक घडलें कितें घडलें काजाराक सगळ्या लोकांनी दिमी घातली सगळ्या देड्यांनी जेड्यांनी दिमी घातली एकटो देडो दिमी घालूंक ना लांब येयलो पाणार अशी पोपाय अशी आनी मुख आयले बांकार उबो आहा आनी आख्खी लोक होसवर काडटे पळोवपाक लोक कितें करतात हालता एशी देशी बाबडा हालतात सांगलें तेका सांगलें ते देड्याक सांगलें मातशें कितें कर बस बोस दिमी घाल आमी पाणार अशी सारकें म्हणजे आख्खी हें तेणें ब्लॉक केली मागीर आतां कितें करूं मागीर कोणें तेका एक बायलेन विचारलें मिस काबार जाल्या उपरांत अरे फादरान तुका बॉस म्हणलोलो ना दिमी घाल म्हणलोली आगे आंटी दिमी घालपाचो आसलो पूण म्हणून लागलो खंय आमी शूज नवेच घेतलोले शूज आनी ते पॉयंट टेंशन लांब एश करून पांय येदे आसताय पूण येदे पॉयंट हें आसताय ते तुटलें जाल्यार मागीर तें मोडलें जाल्यार पॉयंट आहा तो तेका लागून तुमी घालूं ना म्हणजे तो बाबडो आयलो कोणाक बुजूंक आपल्या शुजान जायत वेळ अशें घडटा हांव देव मंदिरान आयलां आयज हांवें नवें ड्रेस केलां नवें फॅशन तें दाखोवंक आयज हांवें नवें सूट शिवलां पुयारी नवो सूट शिवलां ना आमी देव मंदिरान येता कोणाक बुजूंक देवाक बुजूंक आनी सगळें देवाक समोर भेटूंक समर्पूंक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 Hallelujah. म्हणटरी देवाचें उतर ह्या जोबा लागीं कांयच ना जेवपाक जेवण ना रावपाक घर ना व्हडलो ग्रेस मनीस तो तरी आसतना तो देवाक बुजता कितें केलें ताणें वर्स 20 साश्टांगी पडलो न्हू साश्टांग पडलो साश्टांगी पडलो आमी देवाक साश्टांगी पडटा तेन्ना देवाक सांगता तूं रोसणार कोण रोसणार देव देव तूं म्हजो रोसनार रोसणार आनी हांव तुजी रोसना तूं रोसणार आनी हांव तुजी रोसना रोसना तूं देव आनी हांव दूल आनीक माती दूल आनीक माती देखून तो मातयेर जमनीर पडलो आमी दिमेर पडटा आमी सासंगी पडटा एक खुणा कसली तूं सर पदवीदार आनी हांव एक खालतो चालतो मनीस दूल आनी माती प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हाका उडका सुद्दां आमच्या ग्रावंडार मिस जातालें हांव कोणाक सांगनासलो दिमी घालात म्हूण कित्याक थिंग सगळें सगळें कितें आहा फातर हातोर आनी माती माती पूण तितून 5-10 जाणां म्हाका मेळटाले दिमी घालता ती कोण एकटें विचारलें आगो भाई दिमी कित्याक घातली गो तुवें सगळें माती मुगो ती ड्रेस मेळ्ळें जावचें ना फादर हांवें दिमी घालूंक ना जाल्यार दिमी घातल्यार ड्रेस कितें जातलें मेळ्ळें जातलें आनी हें घातल्या उपरांत हें घालून आहा तें मेळ्ळें जावपाना तें धुवपाक नाका दिमी घातल्यार ड्रेस कितें जातलें मेळ्ळें आनी दिमी तर घालिना जाल्यार मेळ जायना सोदतलें ना देवा मुखार दिमी घालपाक म्हाका कितें जालां हांवें घातलें फादर
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक तुझी खुणा देवा मुखार साश्टेंगी पडप, देवा मुखार दिमीर रावप, देवा मुखार हात जोडप, एक खुणा तुझे भितरल्यान कितें आसा तें. चोयल्या तुमी थोड्यांक सगळो उगोत राव तुमी मेळ्ळा कातरता तुका कालतिकाय आनी जोबान मागीर कितें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगडो भायर सरला. म्हजे आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगडो भायर सरलो. म्हळ्यार हांव कांयच न्हू, हांवें कांयच हाडलें ना, हांव विंगडो, आय एम ए नेकड. तुजे विणे म्हज्या जिविताक अर्थ ना, तुजे विणे म्हाका जिवीत ना. ना. ती बायल सिरेनकार बायल ती फिनिशियन बायल जेजू तिका सांगता भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक घालप सारकें न्हय. न्हय. भुरग्यांचें खाण कोणाक? भुरग्यांक. भुरग्यांचें खाण काडलें सुण्याक पेटे भुरगें कितें? ती बायल कितें म्हणटा? कितें म्हणटा ती बायल? कितें म्हणटा? मेजायले पडटा तें. मेजायले पडटा ते सुण्याचे गोटे पेटे येता ते. गोटे मेजाणे भुरगे, हय. गोटे मेजाणे गार्बेज आसून पळय मागीर गोटे म्हळ्यार ग्रीन्स कळ्ळे. मेजावयले कितें पडटा? गोटे पडटात. वय ना. आनी कितें पडटात? इस्पुरो पिटे. बारीक बारीक ताका मागीर मूय बी येताय. हय. किस्पुरो म्हळ्यार स्मॉल पीसीस ऑफ ग्रीन धाकटे. आनी कितें पडटो शकता? सायडीक कितें दोत्ता? प्लेटीचे सायडीक कितें दोत्तात? कांटे. कांटे. कांटे हाताक तरी मेलकियोर ना, सायडीक दोत्तात. मागीर सायडीक दवरले कांटे गोटे चुकोन पडटा ते किस्पुरो पडटा तो. मागीर ते हापाक सकयल कोण रावता? सुण्या पेटे. सुण्या पेटे, माजरा पेटे, सुण्या पेटे. आनी तुमी तर सगळें उडून गेले. रातचे कोण येतले? उंदरां पेटे. इंदिरा पेटे. आयकलें? सगळे उंदरां पेटे, माजरा पेटे, सुण्या पेटे, हे खावन ते जियेतात. ती बायल ती सांगता ते तरी दी, ते तरी हापाक हांव तयार आहा, पूण तुजे विणे म्हजे दुवेक कोण बरो करपाक ना. ना. ती जेजू मुखार सासंगी पडली, सरपोट पडली ती बायल. आनी ते कांटे खुटे किसबुरे उरलोले साळलोले बेळशे कितेंय तरी दी बाबा न्हू. आनी तिणें जेजू म्हणलें केदो व्हड तुजो भावार्थ. बाबडी न्हू, नेकडनेस म्हळ्यार म्हजें कांयच ना. तुजे विणे म्हज्या जिविताक, म्हज्या घराक, म्हज्या वाड्याक, ह्या संवसाराक अर्थ ना. ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मागीर विंगडो हांव परतून वेतलो. हांव जाणा, हांव जल्मल्लो विंगडो म्हूण हांव जाणा, पूण विंगडो हांव परत वेतलो. हें बी हांव जाणा. एक हांवें वचूंक जाय हो संवसार सोडून. हो संवसार एक दिसाक हांवें सोडून जाय. केन्ना केन्ना जाणात कोणू? ना. कोण नको, पूण एक हांवें वचूंक जाय. मागीर देवान दिलें देवान व्हेलें. देवान दिलें देवान व्हेलें. देवा तुजें नांव नांव व्हड जावं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ही भाशेन वो जोब सोकलाक पडला, दोनीर पडला, देवाक बुसता आनी सगळें तुजें, सगळें तुवेंच दिल्लें, सगळें तुवेंच व्हेलें. तुजें नांव व्हड जावं. हें मागणें ताचें. हें कोणाचें मागणें? जोबाचें. जोबाचें. मागीर वस ह्या सगळ्या विघ्नांत जॉब पातो करूंक ना. हे सगळ्या विघ्ना मध्ये ताणें पातोक करूंक ना. करूंक ना. करूंक ना. पूण परतें जाल्यार जिव्या देवाक बुजलो
आनी जिव्या देवा बरोबर तो वेता आनी देवाच्या मना प्रमाणे वेता. कोण? जॉब जोब. आतां मेळटा ताची बायल. कोणाची बायल? जुबाची बायल. जॉबाची जुबाची बायल येवन म्हाका दिसता कुजना तेश खंयच्या रावन चोयलो जोब कितें करता. जोब सासांगी पडला, आंगा कितें आहलो तें पिजून उडयलें, दोनीर पडला आनी आपल्या रोसनाक सांगता देवा तूं रोसणार, हांव तुजी रोसना, तूं सोर पदवीदार, हांव दूल आनीक माती. हे बायलेचें पोवपाक जातलें जायना. ताची बायल ताका सांगता अरे पाड पड तुजें. कोणाचें? जोबाचें. हांव तुका लग्न जाल्लें कितें हांव म्हणटा कोडे? ग्रेस्काय ग्रेस काय? हांव तुजे बरोबर आयल्लें म्हणजे हें तें सगळें सोडून म्हाका तूं कितें दितलो म्हूण? सूख. सूख भांगरान नेटयतलो म्हूण, व्हडल्या व्हडल्या पॉलासीन सदां रावतलें म्हूण. पूण तुजेलें आतां कांय ना. जायते बायलो वयताय चोयल्यार तुमी. सूख आयलें रावली, दूख आयलें धांवली गेलीं. पूण जुरामेन दिता आसतना कितें म्हण दितात? सुखान तशें दुकान जुरामेन दिता आसतना आल्तरा मुखार कितें? सुखान तशें दुकान दुखान. दूख आयलें गेली. गेली जुरामेन कोण दिल्लो? बायलेन जाय जाण विचारता आगो तूं घोवा सोडून आयला. अरे तुवें बायलेक सोडल्या. सूख आनी दूख दोनी जिविताची बाग भाग. झाडाची पानां वर जातात, सगळीं पानां उत्तात ना ना. जी पण मॅच्युअर जाता सुकता ती पानां कितें जातात? झडटात न्यू पडटात पानां येतात. दर्यान सदां सुकतीच आसता. ना सुकती आनी बोत्ती आसता जिवितान बी आसता. पण कुटुंबानूय बी देवाक बुजतले न्ही. सुखान तुजी दुकान देवाक बोजूंक जाय. देवाक बुजता ती घरा बे तें जिवीत पयस वचना. म्हणून लास्टाक बायलेन पयलो म्हाका बायल जिवितान तूं बरें घडलें देवाक फुडें आर्गां दितालें कोण जाणा. आतां दूख आयले उपरांत बायलेन एक व्हडलो शीण केलो आनी म्हणलें तूं कितें घेवन बसलाय रे तें? तुजे देवाक शिराप घाल, तूं मेलो. तुजे देवाक शिराप घाल आनी देवा बरोबर तुवें बी मर. कोणाक सांगलें? घोवाक घोवाक सांगलें. पयात कितें बरें पयात. जोब चॅप्टर 2 वर्स 9. ताचे बायलेन ताका म्हणलें तुजे प्रमाणीकपण अजूनय कितें घेवन बसलाय? कितें खंय यार तुगे देव? केसो तुगे देवस्थान? कित कोत तूं? म्हणना तूं. हय इगोजी वचून कितें मेळटा? रितीर वचून कितें मेळटा? देवा उतर कितें मेळटा? तुमी पडल्यात बेकार. तुमी पडल्यात बेकार बेकार. वावर धंदो कांय ना. ना आयकोना. हय हा म्हाका जाय जाणां म्हणलां. म्हणटा हांव नको तुमकां म्हणलो ना तुमी सुभागी. तुमकां जाय जर कोणें म्हणटाय. म्हणलो नाल्यार तुमी सुभागी. म्हाका जाय कपला जाणां म्हणलां हांव सुभागी न्हय. जाय जाणां म्हणटात. म्हणटाय. म्हणटरी बाबा न्हू बायलेचो एटिट्यूड ते भाशेन कितें घेवन बसला तुजें? हुंया तुजो देव. जाय तरणाटे आवय बापाय विचारता तुगे देव आहा जाल्यार हुंय आहा चोय गे तुगे जिवीत. तूं आयकलें कोण दी? जोबाचें जिवीत तांचें वो जोबाचे बायलेचें जिवीत? जोबाचे बायलेचें जिवीत. कितें घेवन बसलाय मागीर? अजूनय कितें देवाक शिराप घाल आनी मर. तुजे देवाक शिराप घाल, पाड पड तुजें. आनी तुवें बी त्या देवा बरोबर मोर मोर. देवाक शिराप घालून तुमकां दिसता देवाची शिराप पडटलें म्हूण? ना पेल्याक शिराप घालून तुजें बरें जातलें दिसता तुका? ना तुरी आसना. जोब देवाक बुजता. बायलेन कितें म्हणलें, घरकारान कितें म्हणलें, शेजाऱ्यांनी कितें म्हणलें, घरच्यांनी कितें म्हणलें, हें तुका नाका. देवाक बुज.
बाय स्वता ताका तुझे देवाक श्राप घाल तुझे देवा बरोबर तूं कितें कर मोर कोण म्हणटा जबाची बायल जुबाची बायल म्हणटा आनी मागीर जूब कितें म्हणटा काय बरो बरो जबाब तो कितें जबाब दिता तूं गिन्यान नासलोले भाशेन उलयताय तूं गिन्यान नासल्या भाशेन उलयताय शिकून कितें बूर ब्रूत शिकून ब्रूत भृत तूं गिन्यान नासल्या ओसरे भाशेन उलयताय तूं गिन्यान नासल्या दादल्या भाशेन उलयताय तूं गिन्यान नासल्या मनशा भाशेन उलयताय कितें उलयताय तूं कंटिन्यू जबान जबाब दिलो जर आमी बरे देवाच्या हातांतले घेता तर वायटूय आनी मानून घेवंक नाका बरें तर आमी देवा कडल्यान घेता जाल्यार वायटूय बी आमी देवा कडल्यान घेवंक नाका बऱ्यान तशें वायटान सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तूं म्हजो देव हांव तुका बुजतलो हांव तुजे मुखार सासंगी पडटलो हालेलुया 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 आमी फक्त एकूच देवाक बुजूंक फावो कोण नाका जाल्लीं उतरां घेवन येतलो कोण पयशे घेवन येतलो कोण वडपण घेवन येतलो पूण एकूच जिव्या देवाक बुजता वी आर वर्शीप ओन्ली गॉड फक्त देवाक आमी बुजता देवाक आमी बुजता पळया बूक ऑफ जोना जोनस प्रवादीचें पुस्तक चॅप्टर 1 वर्स 9 कोणाक आमी बुजता जोना चॅप्टर 1 वर्स 9 जोनस प्रवादी कितें जबाब दिता जोनस प्रवादी ह्या तारवान वेता आसतना हे बोटीन वेता आसतना कितें जबाब दिता पळयात जोनस प्रवादी जोना चॅप्टर 1 वर्स 1 कम ऑन फास्ट जोनसाक अमिताचे पुताक सर्वेस्पराचे उतर अशें आयले उठ त्या व्हडल्या निनेवे शारांत वच आनी नो चॅप्टर 1 वर्स 9 आनी ताणें तांकां सांगले हांव एक हेब्रू जाणें दर्या आनी सुकी प्रितूम केल्यात त्या सर्वेस्पराक सर्गीच्या देवाक हांव बुजता हांव कोणाक बुजता म्हजो देव कोण म्हजो देव कोण कोण जाणे स्वर्ग आनी संवसार रुसला कितें रुसला स्वर्ग आनी संवसार रुसला दर्या आनी आख्खी जमीन रुसल्या दिसता आनी ना दिसता ते रुसला ते देवाक हांव कितें कोत्ता बुजता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 देवाक खरेंच तर आमी देवाक बुजता खरेंच तर देवाक आमी बुजल्या घरा वेता खुशालकायेन वेतल्या कशी जावन वेतली खुशाल जावन वेतली की आमी सगळें देवाक भेटयलां सगळें कोणाक भेटयलां देवाक भेटयलां उक्ती करात बूक ऑफ साम 100 वर्स 2 स्तोत्रांचे पुस्तक 101 100 वर्स 2
खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. आम्ही या वेळार देव मंदिरान कुशालकायेन कोणाची सेवा केली? देवाची. देवाची. देवाक आम्ही बुजलो. कोणाक बुजलो? देवाक आम्ही बुजलो. रडोन न्हय, कुशालकायेन. कुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. आनी मागीर कितें करतले आमी? संतोषाची गितां गावून संतोषान कुशाल आमी आमचे उलोवप, आमी वागणूक, कुशालकाय, संतोष सगळे आमचे भाग जिविताचे मागीर ताचें दर्शन घेवंक येयात. आनी ताचें दर्शन घेवंक आयिल्ल्यांक देव दर्शन दिता. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. येयात, कुशालकायेन येयात. ताचे दारोवटे उतरून येयात. तो स्वर्ग आनी संवसारचो दोनी ताचे मुखार सासंगी पडुया. तो आमचो देव, तो आमचो रुसणार. ताका फावो सगळी महिमा, आर्गां, स्तुती आतां आनी सदां. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या काळजान मनाने सुखीन Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. No man Korea Stuti Moima Stuti Moima Vakanuya Vakanuya Pavitra Sabi Obi Sobe Stuti Jesu Stuti Jesu Taro Kamcho Taro Kamcho Moladikto Moladikto Moimi Vondrasa Moimi Vondrasa Argataka Argataka Moimataka Moimataka Aradan ko Aradan Tor Pavitra Sabi Obistobe Stuti Jesu Stuti Jesu Taro Kamcho Taro Kamcho Moladito Moladito Moimi Vondrasa Moimi Vondrasa Man Bagoya Man Bagoya No Man Korea No Man Korea Wanantaka Wanantaka Ovisuri Ovisuri Sudi Jesu Sudi Jesu Taro Kamcho Taro Kamcho Moladikto Moladikto Moimi Vondrasa Moimi Vondrasa Hallelujah Hallelujah Halle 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 Tumasudi Tumasudi Supri Mahima Surgi Arga Vandan Vakani Dukai Sani Sadankar I surrender, I offer my mind, my heart, my soul, my desire, my weaknesses. Lord, right now I surrender, I surrender, I surrender. You are God Almighty. Shakala Papa la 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 la. Parashir la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I worship you. Lord, I surrender. Lord, I worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, you are my God. Our Redeemer is precious, He is precious, King of glory, King of glory. Come and worship, come and worship, royal priesthood, royal priesthood. Come and praise Him. Come and praise Him, holy nation,
holy nation. Worship Jesus, worship Jesus. Our Redeemer, our Redeemer, His precious, His precious. King of glory, King of glory. Hallelujah, hallelujah. Send your spirit, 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 send your Holy Spirit. Send your spirit, send your Holy Spirit, send your spirit, send your Holy Spirit, send your spirit. Come, Lord Jesus, in my heart, in my mind, my soul. Totally I belong to you, Lord Almighty, God of omniscience, God of power, God of healer, God of joy, God who is living, who is Alpha Omega, Urum आणि शेवट असा असलो आणि सदाकाल असलो सगळ्या दिसता आणि ना दिसता वस्तूंचो रोसणार तूच तो देव आयज आणि सदाकाल म्हज्या जिवितान तुका जिव्या देवाक बसून म्हज्या घरान बसून म्हज्या वावरान बसून म्हज्या समुदायेन म्हज्या देव मंदिरान ह्या भाव भयणाच्या सांगाताक तूं आत्मो यू आर स्पिरीट तूं सत बुजूंक ये म्हज्या जिवितान कम लॉर्ड जीसस ये सोमिया म्हज्या जिवितान म्हज्या वावरान म्हज्या दुखान ये म्हज्या काळोखान ये म्हज्या निराशेपणान ये म्हाका सांगात दिवंक ये तुजी सांगाताक ही वाट चलूंक
마카 तुसो लागशिलोसो म्हाका तुज्या आत्म्यान भर. Lord Jesus, come, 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 Lord Jesus. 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 Come, Lord Hallelujah. From your heart. Hallelujah. Hallelujah. आमचे खाडीसन मौन देवा बापा उभारून देवा पुता घुसून Hallelujah. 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 Tumosudi. Hallelujah. How to kabusta.
भुरगें कुसव्यान सुंबवता ती आवय गोरी काळी कितें जावं पूण भुरगें कुसव्यान सुंबवता तें सगळ्या आवयचेर अवलंबून आसता. From time of conception, child is totally depend that woman. That woman is a cause to child live. सुमवता ते घोडी पुऱ्यान भुरगें वाडूंक जल्मूंक आवयची गरज. ती आवय गोरी जावं, ती आवय काळी जावं, ती आवय शिकलेली जावं, ती आवय नेणार जावं, खंयच्या देशाची धर्माची कातीची हें गरजेचें न्हय. पूण भुरग्याक जल्म घेवंक एका अवसरीची कुसब्याची गरज. मनशाची जिवीत ताचो उरूम आनी शेवट म्हणल्यार देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. दर एका मनशाचो उरूम आनी शेवट म्हणल्यार देव. तूं देवाक वळखूं, तूं देवाक ना वळखूं, तूं देवाची सत मान वो देवाची ना सत मान, तूं देवाक लागीं ये वो देवासलो पयस राव. तूं अवसरेक तुज्या आवयक वळखूं वो ना वळखूं, तुका तुजी आवय कोण ती जाणा जावं ना जाणा जावं, पूण तूं एका अवसरेक जल्मला. तसो मनीस मनशाचो रचणार देव आनी मनशाचें जिवीत देवा विणें फुडें वचना. देवाक बुजल्या बगोर, देवाक मेळ्ळ्या बगोर मनीस जिवितान खुशाल जायना आनी खुशाल जावचो ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बुक ऑफ Psalm 42 verse 1. Like a deer, जशी मेरू वावते झरीच्या उदकाक ताणेला, तशीच म्हजो आत्मो, म्हजी कूड, म्हजी काळीज आनी मन म्हज्या रोसराक, म्हज्या देवाक पळोवंक आशेला. I thirst for you, O God. I thirst for you now and forever. तुझ्या मोगाक तुका पळोवंक हांव आशेला. हांव तुजें बाळ, हांव तुजो पूत, हांव तुजो आनी तूं म्हजो. तुजें बाळा बापा, तुजें बाळ. देवाक सांग, बापा तुजें बाळ, तुजें बाळा बापा, तुजें बाळ. सगलो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळा बापा, तुजें बाळ, तुजें बाळा, तुजें बाळा बाबा, तुजें बाळ, तुजें बाळा, तुजें बाळा बाबा,
तुझिंबा सगळो दी सगळो दी सगळी रात दिनो म्हाका तुजो तुझिंबा बापा तुझिंबा शिकोय म्हाका शिकोय बापा शिकोय तुझे सो शिकोय बापा शिकोय तुझे सो सगळो दीस सगळी रात दितो म्हाका तुजो तुझिंबा बापा तुझिंबा पिकोय बापा म्हजे पिकोय बापा पिकोय म्हजे पिकोय बापा पिकोय बापा पिकोय म्हजे सगळो दी सगळो दी सगळी रात दितो म्हाका तुजो तुझिंबा बापा तुझिंबा थोडंच वेळ मौन शांत करू वेळार देव तुका हात लावंक सोदताय देव तुजे लागीं उलोवंक सोदताय देव सण एकड्याक हांगासर संदेश दिवंक सोदता वेळार देव तुका भेटूंक सोदता होरेब दोंगरार मोसेस आपल्या सासूबाय जेत्रूच्या मेंढऱ्यांक घेवन दोंगरार गेल्लो आनी अवचित ताणें एक उजो पळयलो जिलकूट पळयलें एक आकटें पळयलें आनी आकट्यान उजो पेटलेलो एक झाडाक उजो पेटलेलो पूण तें झाड लासो नासलें तो लागीं सरलो आनी देवान म्हणलें तुजे वाणो काड रिमूव युअर सॅन्डल्स remove your slippers because I am a God who is living God, who is holy God. तुझे वाणो काड
मोजेसचा लागीं देव उलयता. घडये वाणो एक आडकोळ जावं येता. The slippers can be blocked. तुझ्या आनी म्हज्या जिवितांत जायते वाणो आसा. There's so many blocks in our life. We want to see God. God's message to you right now. Remove your slippers. Remove that block. It's block your heart, your mind, your soul. And मोजेसान देवाक विचारलें. मोजेसान देवाक विचारलें, What is your name? तुझे नाव कितें? What is your name? Yahweh, Ashir Yahweh. I am who I am. हांवूच तो जियेता तो देव. तुई ये बेडार माउथ मोरिया, माउथ अरब दोंगरार आसा. हांगासर ये बेडार याकतें पेटलोले आसा. देवाच्या मोगाची, देवाची कुर्बेची, देवाची खाकलुदीची, देवाच्या बोगसणेची याकतें पेटलोले आसा. ताची नदर मार, ताची नदर मार. Look at him and your faces will be radiant. Book of Psalm 34 verse 5. ताची नदर मारात, ताची नदर मारात आणि तुमची मुखामळां चितेस, दुखेस, भारान, एकसुरपणान, बिरांतीन, आखातून बोललोली मुखामळां काळजां मोना संतोषान मुरगडटले, संतोषान मुरगडटले. दुनिया वेळार हांव म्हाका तुका समर्पण करता. जी कूड आनी आत्मो तुका भेटयता. म्हज्या आख्खें जिवीत तुज्या हातान घालता दुनिया. आनी तुका आर्गां दिता, तुका हातीन बसता. तुवें म्हज्या मोगा खातीर कुर्सार मरून तू पुनर्जीवन जावन तू जिवा दिव म्हूण म्हाका ही वळख मेळ्ळ्या खातीर तुका हांव आर्गां दिता दोनी. सोमिया कवड्या म्हज्या, सोमिया आर्गां तुका. सुर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका,
सोम्या आर्गा तुका सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या आर्गा तुका सोम्या आर्गा तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या आर्गा तुका मोगान तुवें तुकाच भेटून दिलो म्हाका तुवें दिवच्या खुर्सार मेलो पुण्या सोऱ्यान तुका समोर बेलो सोम्या गोवळ्या म्हज्या सगळीं सांगता सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या आर्गा तुका सोम्या आर्गा तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या आर्गा तुका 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 सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या आर्गा तुका केर भशेन तुका आर्गा दिता दुनिया शालोम कुरपा हे नांवा खाल बाबयणां एकठांय जातात हे नांवा खाल हो वावर फुडें वतात मागणें करून प्राचीत करून इंटरसेसरी करून हो वावर फुडें वतल्या बाबयणां खातीर आर्गां दिता हांगासर एकठांय जाल्ल्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर बायलां खातीर गोरकारां खातीर दादल्यां खातीर तर एक वार भाशेचो भार घेवन तुजे शिंयेतल्याचो भार तूं लोक कोत्तल्या खातीर खरे भशेन तुका आर्गां दिता रोलन हो आमचो भाव ही पिडेक लागून तो आयसीयून आसलो आमी नको आसलें ताचें जिवीत कितें जातलें तें जिविताचो रूम आनी शेवट तुजेच कृपेन तुवें ताका हात लावलो ह्या पिडेंतलो कितें भशेन मारेकात पिडेंतलो तुवें आयज लागून आमचे मदें दवरला देखून तुका आर्गां दिता हालेलुया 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 अशें तुका आर्गां दिता दुनिया अनेक आमच्या भावा खातीर हे बाबाक स्टोन प्रॉब्लेम जावन भाव हॉस्पिटलान आसलो तो तरेन सांगलें ऑपरेशना बरोबर वगोर आनी कांयच ताका करूंक जायना 16 mm स्टोन व्हडलो स्टोन तो ऑपरेशनाक काडलो पूण मागण्या वरवीं आदींच तो स्टोन नाच जालो तुजी पदवी आनी तुजी बरेपणां आमकां आनी आमचे एक कुरपा वाड्यान रावतल्या एक कुरपा म्हणून सत्मान तुका आर्गां दिता हालेलुया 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 सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या आर्गां तुका सोम्या आर्गां तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या आर्गां तुका सोम्या गोवळ्या म्हज्या
सुम्या गवळ्या म्हज्या सुम्या आर्गा तुका सुम्या आर्गा तुका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुम्या आर्गा तुका आठवंक सोमिया कसो उपकार तुजो पोसताय सोदा किरकोळ जिवो म्हजो सेवेक तुजे उर्बिता जीव म्हजो सुमिया गवळ्या म्हज्या आनीक पावटी पावता सुमिया गवळ्या म्हज्या सुमिया आर्गा तुका सुमिया आर्गा तुका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गा तुका सुमिया आर्गा तुका सुमिया आर्गा तुका सुमिया सगळी महिमा आर्गा वाखाणी तुका सुमिया आर्गा तुका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सर्गी खाणांत तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गा तुका सुमिया गवळ्या म्हज्या सगळीं व्हडल्या सुमिया आर्गा तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया आर्गा तुका देव म्हणल्यार निबील आत्मो God is spirit. If you want to worship him with a spirit and truth. देवाक बुजतल्यानी बापाक बुजतल्यानी आत्म्यान आनी स्वतान बुजचे with a spirit देवाक आमी बुजलो आत्म्यान आमी देवाक बुजलो देव आनी आमी एक जाल्या that God is in us and we become a temple of the Holy Spirit. We are the temple of our living God. Chiyata te devachi mandir ame. To Emmanuel, Dev mojan asa. Dev tujan asa. Ever ye babatan. दोगो तेग म्हज्या नांवान एकठांय सावन तुमी बापा लागीं कितें मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना हे वेळार बाबार्थान विस्वासान तुजें काळीज उक्तें कर तुजें मौन उक्तें कर आनी देवाक सांग जायत्यो गरजो हाका ताका सगळ्यांक सांगल्यो पूण कोणाच्यान ते पुरे करूंक जाले ना जायत्यो गरजो सगळे गरजो सगळ्यांक सांगले पूण कोणाच्यान ते पुरे करूंक जाले ना हे वेळार देव एक पावटी देवाक सांग देवाक सांग Book of Psalm 23 If Lord is my shepherd there is nothing I shall want सुमी म्हजो गवडी सुमी म्हजो देव हो जिवो म्हजो देव तो म्हजे बरोबर आसा म्हाका कसलेच दास्ती हुस्के आयकूंक येनात कित्याक म्हजें जिवीत ताचेर दवरलेलें आसा म्हज्या जिविताचो उरूम आनी शेवट ताचेर तो म्हजी खडप तो म्हजें दायज तो म्हजें सूख देवाक सांग तुजे गरजो
हे वेळार सगळे आमच्या राजकारभाऱ्यां खातीर मागुया. दरेकाच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यान पोरजीचें चिंतूंक दुनिया देश कारभार चलयतल्यांक आशिर्वाद दी. मागुया आमच्या दोतोरां खातीर, नर्सी खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर तांच्या वावरा वरवीं जाय तें समाजाक मनशा कुळाक बरेंपण मेळूं आनी देवाची शक्ती आनी बळ ताणें अनुभवचे खातीर मागुया. मागुया सगळ्या धर्माच्या मनशां खातीर. धर्माक लागून भाव बाबाचो जीव आनी रगत पिवंक फुडें सरता. कितें भाशेन गोंयच्या गोंयकारां खातीर कितले शेंकडे गोंयकार एकवटान जिवन आयले. आयज गोंयांत जाय ते काळोखाचे दुस्फोट घालपाच्यो वस्तू घडटात. आमच्या देशांत कितल्योच घडटात. हे उलयतल्यांची जीब बरें उलोवंक, चिंततल्यांची मनां गोबर माती भरलेली आसा. दुसऱ्याचो द्वेष करचो हे मन नितळ जावं आनी काळजान दुसऱ्याचे बरें भावना बरें आवडे दवरूंक असल्या मनशां खातीर मागुया. हे वेळार मागुया आमच्या तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, शिकतल्यां खातीर, एग्जामी बरयतल्यां खातीर, सर्विसीक हांगा थंय वचूंक प्रयत्न करतल्यां खातीर देवा तुजो आत्मो तांकां दी. मागुया गोंयच्या सैम मोग्यां खातीर. गोंयची सैम दर दिसाक पिड्यार जायत वेता. पुर्वजांनी ही नदी, ही खाजनां, ही झाडां, पेडां, शेतां, दोंगर सांबाळले. आपल्या भुरग्यांचे चिंतून सांबाळले, फुडले पिळगेचे चिंतून सांबाळले. पूण आयज ते गरीब आसले खरे, तांचे लागीं व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू नासल्यो, व्हडलीं व्हडलीं घरां नासलीं, पूण हें आख्खें सैम तांचें घर जावन आसलें. हें सैम मेळें करप म्हळ्यार म्हजें घर मेळें करप. हे सैमाचें निसंडण करप म्हणल्यार म्हजें आनी म्हजे फुडले पिळगेचें निसंडण करप. हें ते जाण आसले आनी हे भाशेन ते जियेले. आयज आमी भिकारी, आयज आमी आशेन भरल्या. इतली आस हे दोंगर नदी विकून खावंक आमी भिकारी जावंक पावल्या. कितें भाशेन आमचे सैमाचेर जातल्या अत्याचारांचेर आमचें सैम राखूंक, आमचें सैम सांबाळूंक आशिर्वाद मागुया. तरेकवार पिडा भोगतल्यांक कॅन्सर, ट्युमर, हाय ब्लड प्रेशर, सोऱ्याची पिडा, ड्रग्सांची पिडा, दुनिया ही पिडेंतले आमकां राख आनी सांबाळ. जाणटेपणान एकसुरपण भोगतात, घडये वाटसुरी जाल्यात कोण ना. असले भाव भयणांचें जिवीत देवाक समर्पण करुया. आनी सगळी मागणी गरजो आवडे एकाच मनान, एकाच काळजान आनी देव आमकां दितलो, देव दितलोच म्हूण विस्वासान चिंतून शिकयले मागणे म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज तांकां येवं,
तुजी कशी सरगार जाता तशी तशी संवसारान आसा आमचो दिसवटो ग्रास जमकांदी आनी आमी आमची सुगोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मारिया आमची आवय आमच्या पयनांच्या वेळार जेजूच्या फाटल्यान वचूंक आमकां आदार दी आमची कधी विनती करतली माय दी माये आदाराची माये शाश्वत आदार सदांच आदार दितली माय तूं आमचेय खातीर विनती कर नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुजें आसा वस्त्रे मदें तूं सुदो आनी सुदोय पूज येसू भगीन माये देवाची माये आमा बाबेन विनती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन हे वेळार आख्खी पवित्र सभेचेर आनी आख्ख्या मनीसकुळाचेर दोनयाचो आशिर्वाद मागून आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया